सुरवाते गीत गाऊया जेरुसलेम. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा विन्यानो, इमिसाची बॅग आमी जण एकलो बाबार्थान आमच्या घरांत रावून देवाचें आसलें भोगूंक हो थोडो वेळ देवा सांगाता सारूंक वावरुया. आनी जशी सुरवातीचें गायन आमी गायलां, पावलार पावल मारून जेरुसलेम या. आमी सगळीं संवसारांत जियेता हांव खरी, पूण आमी ह्या संवसारांतलीं न्हय, आमी भोंवडेकार. देवान आमकां ह्या संवसाराक बरी ती भोंवडी करूंक आनी एक दीस आपणाशी परत येवंक आमकां धाडल्यान. बऱ्या कुरण्यांनी आपली वाट जेजू ह्या संवसारांत चल्लो. आपली 33 वर्सांची भोंवडी करून आयज जेजूक स्वर्ग प्रवेशाची आमी दोबाची परब करता. आपणा लागीं घडटा तितलीं बरीं पावलां मारलीं आनी देवान हे जेजू कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार उबारून व्हेल्लो दीस. ह्या जेजूचेर नदर लावया. जेजू, बरें तें करून तुमी सर्गीचें सूख भोगता. आमी ह्या संवसारांत आसां, आमच्या बऱ्या उतरांतल्यान कुरण्यांतल्यान बरीं तीं पावलां मारून आमचो वेळ भरतोच एक दीस तुजेशी आमी सगळीं पावूं एक-एकलो ओगेपणान तुजे पासत, तुज्या कुटुंबा पासत बरीं तीं पावलां मारूंक गोठाय दी म्हूण मागुया. आनी मिसाची बॅग देव आपल्या उतरांतल्यान आमकां मेळटा. देवाक आमी अणभवूं आमचें घर देवाचें मंदीर कशें सदांच जियोंक, पूण आमी जायते पावटी विसरल्या. देवाक मानवना तसल्यो आमच्यो कोरण्यो जाल्यात. बरें शिपडायत गेल्ले जेजू, तुजे भाशेन बरेंपण चुकयल्ल्या पातकांचें बोगसणें मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर परविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदां सांकवार मारये, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणानो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची सगळ्यांची काकूट करूं. देव बाप आमची पातकां बोगसून आमकां ससणीच्या जिविताक पावूं. Soumya, kaklut ko.
आईची गोडी पुर्यान देवान आमकां राखल्यान सांबाळल्यान फावो ती भलायकी दिल्या बरी ती पावलां मारलेल्या पासत ताची वाखाणणी करून म्हणया मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सर पदवीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोम्या देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कोर तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया इमिसाची बेळ सोपून गेल्ल्या एलिस्टर फेर्नांडीस हो आमचो भाव तो नेपिरायेर देवान ताका आपणाशी आपोवन व्हेला. एमिसाचे बेटे वरवीं हे आमच्या बाबाक जेजून ससनाच्या वैभवान आपल्या सांगाताक सूख भोगूंक ताका पावूं ताचे पासत मागतना दुखी जाल्ल्या हे बाबाच्या कुटुंबाक देवान गोठाय बोळ दिवंक आनी आमी एक दीस स्वर्गार वेतेली असल्या बरवशान हे कुटुंबान जिवंक तांचे पासत खेरीतपणीन मागुया आमचे मदीं आसलेली पिडा वाडत चडत वेता दिसान दीस लोक मरत वेता पिडयेन कश्टवता आमच्या गांवांत आख्ख्या गांव संवसारान दुनिया खेरीतपणीन राखण्या बोडव्याचे मजतीन सगल्यांक फावो ती भलायकी एमिसाचे भेटेंतल्यान मागून घेवया. देवा आमच्या मोहिमेबोन बापा तुजो पूत जेजू आयच्या दिसाक स्वर्गार चडून गेलो. ताच्या स्वर्ग प्रवेशान आमचें मन ताचें आमचे मनशा सैम ताणें आपणायलें. ताची मोहिमा आमकां बरबसो. तो आमचें मस्तक आनी आमी सगळे ताचे सांदे. ह्या व्हडत्या गुटा पासत संतोश बरीत काळजांत तुका दिन वाचता आनी ह्या संतोशाच्या वैभवान आमी एक दीस पावुशें कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्मेच्या एकपणांची येता राजवट चलयता देव ससनाच्या ससनाक. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. मोगाल थियोफील जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना तावन ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो त्या दिसा पर्यान ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणे विचून काडलेल्या धर्मदुताक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगली खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकान हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कोश्टा मोन्ना उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनोस्वार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुसलेमांतले कडसरोना जावंक पूण बापान केल्ले बासावणेक रावंक जेजून ताका फर्मायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुवावान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जमलोले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोम्या इस्रायलान तूं आतां नव्यान राजवडकी स्थापूंक वेताय? जेजून ताका जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडयो जाणा जावंक तुमकां पडलें ना. पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसलेमाक
सगल्या जुदेयान आनी सामार्यान आनी संवसाराच्या शिमापुर्यान तुमी म्हजे गोवाय जातोल्यात. हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी ताच्या दोळ्या मुखा व्हेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चोडून वेता आसतना ते आपले दोळे सोर्गार लावूनच आसले. ओचित 2 आंगोस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हटलें, गालिलेयाच्या मनशांनो, तुमी अशे सोर्गाक नदर लावूनच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर बुकलून व्हेला तोच जेजू तुमी सोर्गार वेताना पळयला तसोच परतो येतलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा सोर्गार. सगळीं म्हणुया, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा सोर्गार. सोमेस पोरजानो, ताळयो पेटात. संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणी करात. कित्याक भोववर्त्या सोर्वेस्पराचें मनशांनी बें दवरचें. सगळे प्रितुमेचो वर्तो राजातो जबाब. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा सोर्गार. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा सोर्गार. तुरतुऱ्यांच्या गोणगोणान सोर्वेस्पोर चोडोत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात, गाजोयात. आमच्या राजाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात, गाजोयात. जबाब. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा सोर्गार. आख्खे प्रितुमेचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणनायेन ताच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिंवासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. जबाब. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा सोर्गार. बागयोन पावलून एफेसकाराक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, हांव सोम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोण्याक सोबता तसलें जावं दी तुमचें जिवीत. सदांच कालती जायात, दुलोप आनी सोंसणीकायेचीं. एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बानपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यात तेन्ना एकाच बोरवाश्यान तुमकां आपयल्यान. तशेंच एक कूड आनी एक ओतमो आसा. एक सोमी, एक भावार, एक स्नान, एक देव, सोगल्यां वयर, सोगल्यां भितर आनी सोगल्या सोवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. क्रिस्ताच्या देण्याच्या मापा पोरमोणें आमचे मदल्या चोण एकल्याक देवान एक केरीत देणें दिलां. ताणें मनशांक ही देणी दिली. थोड्यांक धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभ वर्तमान परगोटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. ह्या देण्याचो शेवट म्हणल्यार हो. हे ताचे सेवे उद्देशीं भोग सोपूर्ण जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगलीं भावार्थान आनी देवाच्या पुताचे ओळखीन एक जातोल्यांव आनी क्रिस्ताचे बोरतेन सोपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतोल्यांव. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगलीं उबीं रावया. सर्वेस्पराक जय जय. वचात, सगल्या राष्ट्रांतले शीस करतात. संवसार सोंपोपर्यान हांव तुमचे सांगाती आसां. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं.
मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हटलें, आख्या संवसाराक वचात, सगळे रुचनेक म्हजें शुभ वर्तमान परगट करात. जो सतमानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडबण जोडटलो. जो सत मानिना जायत तो कास्तीचें फर्मोण घेतलो. सत मानतल्या बरोबर ह्यो खुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटल्यो, आठवो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं. जीव काडपाचें कितेंय तें पियेत जाल्यार तांकां कांय वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरीं करतलीं. आनी सोमया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपतच ताका वयर उबारून व्हेलो. थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. ताणें वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटूंक सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो. आनी बरोबर जातल्या विजमितां वशीं तांचो उतर तो ताका थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा बिनानो, ओळखून घे तुजें घर देवाचें मंदीर. आनी ह्या देवाच्या मंदिरांत रावन ह्या मंदिरांतल्यान देव तुजे लागीं आयची दोबाचीक परबेंतल्यान उलयता. जेजू स्वर्गार उबारून व्हेल्लो आयची दोबाचीक परब. 40 दीस सोंपले. जेजू मेल्या उपरांत 40 दिसांनी जेजू स्वर्गार उबारून व्हेल्लो तो दीस. आमच्या दोळ्या मुखार आसलेली जेजूची इमाज. आनी इमाज आमकां दाखयता संवसारान सगळें बरें करून जेजून देवान एके भाशेन उंच उबारून व्हेल्लो. आनी ह्या दिसाचो उगडास करतना बावडेनो असलो देखावो आमकां एक दीस रावता. जो जेजूक ह्या संवसारान बरेंपण केल्लें ते जेजू एका धुपाच्या परमोडा भाशेन देवान उंच उंच उबारून व्हेल्लो. असली घोडी जेजूक फावो जाली. ती घोडी आयज तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत आमी जियेता तांकां ही रावता. ह्या जेजून बाबडेन आपल्या संवसारी जिवितांत जियेतना कितलें बरेंपण शिपडायलें. आनी ह्या जेजूचें बरेंपण शिपडायतना थोडे दीस फावटी कोण तरी म्हजे लागीं भासाभास करतालो आनी हांव ताचे लागीं उलयतालो. म्हजो इश्ट ताणें ह्या वायरसा वयर आमी उलयताल्यो. भिरांतीचें चित्र कशें आसलें. आनी भिरांतीच्या चित्रान ह्या मनशान म्हाका अशें म्हटलें, फादर ही पिडा खरेंच भिरांतेची. तूं जाणाय, तूं आमच्या गांवांत आसलो तेन्ना तुवें एक दीस सेरमांव सांगलोलो. आनी सेरमांवांत तुवें सांगलेलें अशें, आमी ट्युरिस्ट, आमी भोंवडेकारां देवान आमकां ह्या संवसारांत धाडल्यान. आनी त्या मनशान बाबडेनो म्हाका त्या तेंपार सांगलेल्या ट्युरिस्ट त्या सेरमांवाचो उगडास केलो. आनी ताणें म्हटलें, फादर भिवची गरज ना, तुवें सांगलेलें न्हू, आमी एक दीस ह्या संवसारांतली भायर सरूंकूच जाय. पिडा आयल्यास म्हूण न्हय, पूण आमी भायर सरूंकूच जाय. कित्याक आमी भोंवडेकार, आमी ट्युरिस्ट. बाबा बिनानो, आमच्या जिवितान आमी सगळीं भोंवडी करता. केन्नाय आमचो घरचो
पडदेसान वेता तें आमी पळयलां आनी पडदेसान वेताना आमी तांकां पावोवंक एअरपोर्टार वेता आनी जेन्ना आमी एअरपोर्टार वेता तो मनीस आपलें सामान जें कितें गरजेचें तें सगळें पॅक करता तितलोच वेट व्हरूंक जाय तो जाणा अमकोच वेट म्हाका व्हरूंक मेळटा आमी एअरपोर्टार वेता तेन्ना तो मनीस भितर वेता थोड्याच वेळा मदें बावडेन आमचो घरचो मनीस तो पूण तो घरचो मनीस आमच्या दोळ्या मुखावेलो प्लेनांतल्यान पयस पयस वेता आनी आपल्या स्वातीर वेता आनी हाकाच लागून तो मनीस म्हाका म्हणटालो फादर आमचें जिवीत ह्या संवसारांत ट्युरिस्ट आमी भोंवडेकार आमची भोंवडी करता कितलो वेट व्हरता कितलें सामान व्हरता तें आमी एक एकलो जाणा कसलो वेट व्हेला हांवें कितें म्हज्या लगेजीन घातलां तें हांव जाणा बाबा बिण्यानो आयची परब हांव म्हणटलो अशेंच जेजू ह्या संवसारांत एक भोंवडेकार कसो देवान ताका धाडलो आनी ह्या 30 आनी 30 वर्सां मदें बाबडेन हे जेजू भोंवडेकारान वेता तुवें बरें शिपडायत गेलो आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता सगळें जेजून बरें केल्या उपरांत जेजू खंय तांचे मुखावेलो उबारून व्हेलो आमची घरची एअरपोर्टार आमी पावोंक वेता तेन्ना आमच्या दोळ्या मुखावेलीं घरची एके भाशेन प्लेनांतल्यान पयस वेतात पूण आपल्या जाग्यार पावतात संवसार असोच आमी ह्या संवसारांत सगळीं जियेता देवान आमकां भोंवडेकारां कशीं गायल्यान जशें सुरवातीचें गायन आमी गायिल्लें पावलार पावल मारून एक एक पावल जें हांव मारतां आनी पावल तूं मारता त्या पावलांतल्यान आमची भोंवडी बाबडेन एक दीस सोंपतली जेजूची भोंवडी कसली काय आयचें दुसरें वाचप आमकां उगडास करून म्हणटा बाबा बिण्यानो तूं क्रिस्ताचो कैदी म्हणटोच क्रिस्ताक सोंपता तसलें सुसणीकायेचें खालतीकायेचें ल्हानविकायेचें जिवीत जिये आनी जो मनीस सुसणीकायेचें खालतीकायेचें ल्हानविकायेचें जिवीत जियेता ताका देव एक दीस वेळ भरतलो आमकां सगल्यांक देव स्वर्गार उबारून व्हरतलो कसलेय पिडयेन आमी वचूं आयज व्हायरसाक लागून आमी भियेता बाबडेन कितेंय जावं आमी एक दीस भोंवडेकारान देवा सुशी वचूंकूच जाय आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता ताणें तांकां धाडलें शिसांक धाडलें वचात सगल्यांक बरें करात आनी तातूंतली एक वोड आमकां सांगता पिडेवंतांचेर हात दवरात बाबा बिण्यानो आयज हे पिडेक लागून जाय ती कश्टवतात घोडे पिडेवंताचेर घोडे हात दवरूंक जायना पूण पिडेवंताच्या घरच्यांक आमच्यांनी आमचो हात दिवं येता तांच्या आदाराक पावोवंक येता जशें जेजून शिसांक सांगलेलें वचात बेता तुवें बरें करीत वचात आयचो काळ बाबडे पिडेक लागून थोड्या थोड्या घरांनी चडशे घरांनी पिड्या जाल्या थोड्यांक बाबड्यांक वस्तू हाडूंक मेळनात वखदां हाडूंक मेळनात वैजागेर वेतलो म्हणल्यार मेळना आनी आयच्या वाचपांतल्यान जेजू म्हाका आनी तुका म्हणटा तुजे लागीं घडटा पिडेवंतांचेर हात दवर म्हूण गे तांच्या आदाराक पाव हो तो संदेश दुसऱ्यांक पिड्या जाल्या म्हूण हांव घर बंद करून रावतां तांकां पडयता अशें न्हय आयज फाल्यां आयज ताका फाल्यां म्हाका अशेंय जावं येता बाबडेनो गरजेवंतांक पिडेवंतांचेर हात दवरून म्हण गे म्हज्या शेजाऱ्याक म्हज्यान जें कितें बरें करूं येता तें करुया आमी भोंवडेकारां म्हजी तुजी भोंवडी बऱ्या कोरण्यांनी जावं दी जेजू लागीं कांयच नासलें ही जेजूची इमाज म्हाका आनी तुका उगडास करता ताच्या हातान कांयच ना एक सुटकेस ना बॅग ना कांय ना पूण जेजू लागीं आसल्यो बऱ्यो कोरण्यो आनी ह्यो ताच्या बऱ्या कोरण्याकूच लागून देवान ताका स्वर्गार उबारून व्हेल्लो ही आयची दोबाजीक परब तुका म्हाका देव उगडास करता
मनशा, संवसारान तूं भोंवडेकार. तुजी भोंवडी तूं कशी कोत्ता. हे भोंवडेन तूं कितें एकठायता. हे भोंवडेंतल्यान सर्गीच्या राज्यान कितें व्हरता. बऱ्यो कोन्योस. वायट्यो कोन्यो म्हज्यान तुज्यान स्वर्गार व्हरूंक जायना. बाबडेनो, जाणा जावया, हे मिसाची बेटी वरवीं जेजू म्हाका आनी तुका आयज उगडास करून म्हणटा, म्हज्या संवसारांतली थोड्याच 33 वर्सांची भोंवडी आमी बरे भाशेन सारली. कोस्ट काडले, दूख आयलें, वळवळ्यांचें मरण जेजूचेर आयलें जाणा जाव. आयज हे पिडेक लागून जायतीं वळवळटात, जायतीं कश्टवतात. जाणा जावया, आमच्या सोमयानूय असले वळवळे काडलेले. पूण सगल्या कोश्टां आडकोळी मदें जेजू स्वर्गार उबारून व्हेल्लो. ह्या दिसाची परब आयज आमी करतना दोनया संवसारांत तुका मानता तसलीं भुरगीं कर. पिडेवंतां सोबे, गरजेवंतां सोबे ह्या आधुनीक काळार पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरी कर. म्हणून तांच्या आदाराक पावया, खबर घेवया. ज्यो वस्तू म्हज्या पेल्याक शेजाऱ्याक करूं येता तें करून बरी भोंवडेकारां कशीं एक दीस हे जेजू सांगाता सुर्गीच्या राज्यान पावूंक देवाची कृपा आमकां मागुया. आमच्या आज जोडुया आमचो बाबाड त्या जेजूचेर तीर करून हे जेजू घोडी आमी पळोवंक ना. बाबाडतान आमी सगलीं बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, सरकार आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समावलो, आंकवार मरीतायन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गात चडलो. सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयें जिव्या मेल्ल्यांची मुणसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. बाबाडतान बरवशान जेजू भाशेन बऱ्यो त्यो कोन्यो करूंक आमकां आदार मागण्यांतल्यान मागुया. आख्या संवसाराक वचात, सगळे रोचनेक शुभ वर्तमान परगटात. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सगळे रोचनेक शुभ वर्तमान परगटूंक बारी वावरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आख्या जुदेयान आनी सामार्यान आनी संवसाराच्या शिमापर्यान तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. आमच्या क्रिस्ती सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक ते बरे देख आनी सोम्या जेजूचे गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. क्रिस्ती भावा भयणांनी जेजू स्वर्गार चडलो आनी देवा बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या भावार्थाच्या स्वताची खोलायेन वळख घेवन तें अभिमानान आनी भावार्थान परगटूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. भावार दवरतीत आनी पवित्र स्नान घेतीत तीं सोडवण जोडटलीं. सगल्या क्रिस्ती भावा भयणांनी पवित्र स्नानाच्यो भासावण्यो पाळूंक तशेंच त्रिएक देवाचेर भावार तीर गोट दवरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. सर्गीच्या मोगाळ बापा, बाबार्थान बरवशान तुज्या फुड्यान मागणी दवरल्यान ह्या मागण्यांक सांगात दी. आयज संवसार कश्टवतात हे कोवीड पिडीक लागून. गाराब्या कश्टवतात, हॉस्पिटलान वळवळ्या भोगतात. सायबा, तुजे काकुतीन पेकोवणीचो हात ह्या सगल्या पिडेस्तांक दी. दोतोरांक, नर्सींक तरेकवार तोरांनी ही पिडा
पयस करूंक वावुरतेल्यांक तुजे गोठायेन भर आनी आमकांय तुजे कृपेन राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गीत गावुया धुपाचो सोसो पोरमोळ. बाबा बिनेनो, तुमचें म्हजें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रितीवन बापा, तुज्या पुता जेजूचो सोर प्रवेश समोर ओपून ओबाकाडणेचो योद आमी तुका समोर पितां. हे योदनांत तुका आमची खालती देणी भेटोवन तुज्या मोहिमेवून जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडूंक सर्गीचे मोहिमेवून जिविताचेर आमचें काळीज मोन दवरूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बापा, सर पुर्वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका दिन वाचूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा सोमी जेजू मोहिमेवंत राजा पातकांचेर मोरणांचेर जैत व्हरून देवदूताच्या जैता गायना मदीं दोबाज्यान स्वर्गार चडून गेल्लो. देवा आनी मनशां मदीं तो संवसारी मनसुबीदार, संवसारी दोलबारांचो धनी तो. आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो बोरवंसो जावच्याक जेजू आमचे मदीं तुजे सोदशी बापा उतरून गेलो. जेजूक पवित्र सभेचो ओरोम आनी मस्तक जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार सर्गीचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय. उंच सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. पवित्रात्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी जेजून म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिली. जेजून म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. म्हज्या रगताची काल्स नवे सासणी कोराराचें रगत पातकाचें बॉक्सने मेळच्याक तुमचे पासत सोमेस मनशां पासत वारवतलें.
म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो गुट परगटुया. तुझ्या खुर्सार आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक सेवा तुजी करूंक आमकां फावो केलाय. आमी सगळीं तुका दिन वाचता. जेजूची कूड रगत शिवतल्यांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाप, फिलीप नेरी आमचो गोवळी, सगल्या याज्ञिकांक तुज्या प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबसो धरून मेल्यान एलिस्ट आमच्या बाबाची काकूट कर. तुज्या इश्टागतीन खेरीतपणीन हे पिड्येंतल्यान जायतीं आमचीं भाव भयणां आमच्या गांवचीं जावं हेर सोंपून गेल्यान तांकां तुज्या राज्यान घे. आमा सोमेस्तांची आपआपल्या घरांत रावून हे मिसाची बेटयेन वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाची माये, भाग्योन धर्मदूतां सर्व काळी तुका मान वल्ल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान वांटो दी. सांगाता तुजी मोहिमा गावंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा, सरबंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. बाबा भयणानो, देवान धाडलेली भोंवडेकारां आमी बरी भोंवडी करुया. जेजू भाशेन वेता तुवें बरें शिपडावन किरीतपणीन ह्या काळान पिड्या वर्ताचेर बरें तें करून आमचे हात दवरूंक जेजू आमकां गोठायेन भर म्हूण ताणें शिकयले मागणें म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां सगल्यांक निबार. किरीत पेवणेन पिडयेन कोश्टवतेल्यांक तुजे कुरपेन भर. सुरगीच्या सुखाक आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरबशान ओतरेकता उदार काकलुतीन पातकांतली सुटय सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या, जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें आनी आयज आमकां सगल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, पातकांचेर न्हय. पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. कशे प्रमाणे शांती दी एकवटान सांबाळ जियेताय राजवट चलयताय ससनेच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओळखून घे वतो जेजू. वेता तुवें बरें शिपडायत गेलो. देवान ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो. आमी ह्या संवसारांत येताना बरें तें शिपडायत वचूं. बाबार्थाच्या दोळ्यान जेजू घेतली सगलीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजूक आमच्या काळजांनी शेवक वेताना गीत गावया होरे पर्वतार आमी. Ore porvotarami, Ilias nobisargi, Lama roktarun vici, koshikena pautoli, Watsurianzu sangoti, Tace jevon, tace Sumi Gesù, Sumi Gesù, Sumi Gesù, Watsurianzo sangoti, Tace jevon, tace bon, Sumi Gesù, Sumi Gesù, Sumi Gesù. जेजू आमच्या घरांत रावून घोडे आमच्यांनी ताका काशा घेवंक जायना. उत्मीकपणान बाबार्थाचे नोदरेन हे मागणें करुया. म्हज्या जेजू, भोव पवी संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. जेजू, हांव तुका म्हज्या ओतम्याक शेवंक आश येतां. हे वेळार तुजे भोव मोलीक मास रगत म्हज्यान घेवंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले पोरी तुका हांव वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकटवता. तुजे सोंशिल्लो कोडसोरू केदीस म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताक स्वर्गार उबारून आमचे मनशा सैम तुवें मोहिमेक पावयले आनी संवसारांत आसतनाच आमी तुजे दैवीक जिवितान वांटो दिताय. तर आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी आमचे सगळे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून व्हर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बाबा बिनेनो, घरांत रावून मिसाची भेट आमी समरोंकता. आयची परब दोबाजी स्वर्गात चडलेल्या जेजून स्वर्गार रावून आमकां जण एकल्याक आपल्या आशिर्वादान भरूं. पिडेक लागून घरान हॉस्पिटलांत कश्टवता सायबा, बेगीनूच तांकां भलायकी दी. कश्टवतेल्या कुटुंबाक तुजे कुरपेन भर म्हूण मागुया. ह्या दिसांनी पिडा वाडत वेताना देवाचेर बाबार दवरूंक शिकुया. दीस उजवाडटाना मागण्याच्या मनांतल्यान सायबा तुज्या हातान म्हजें जिवीत सोडटां. राख सायबा, पिडेवंतांक राख, वैजांक नर्सींक सगल्यांक सांबाळ म्हूण तांचे पासत मागुया. शेजाऱ्याक आसलेल्या पिडेवंतांक कुटुंबाक बावडेनो घोडटा ते भाशेन आदार दिवंक वावरुया. आमची सांवड्डेचे फिरगोसकारांक कोणूय लागशिल्लीं कोण आसा बरी ना, कसलोय आदाराची गरज जावं वखदांची, जेवणा खाणाची जावं दोतोराची कसलीय कितें आसा, उपकार करून तुमी आमकां एके भाशेन कळोवचें आनी आमचे फुडारी आसात हो सगलो आदार तुमकां ते दिवंक एके भाशेन तयार आसात. मागता फाटीं सरचें न्हय. कसल्याय गरजेच्या वेळार वा आकांताच्या वेळार तुमी एके भाशेन आमकां उलो मारचो आनी निमणें सरकाराचें सांगणें उपकार करून. जाणें कोणें वॅक्सीन घेवंक ना, उपकार करून घेवचें. आमची भलायकी आनी हेरांची भलायकी सांबाळूंक एके भाशेन मावरुया आनी पिडेंतली देवान आमकां निवारूंक सांबाळूंक. स्वर्गार चडलेले जेजू, तुजे पदवेन ही पिडा बेगीन पयस कर म्हूण मागुया.
सर्विस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर तुमच्या घराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन संवसारान भोंवडेकारां आमी बऱ्या कन्यांनी आमची भोंवडी सोंपोवन एक दीस हे जेजू सांगाता पावूंक वचून यात ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उडोपकार शेवटाक गीत गावया संवसारान वचूंक जाय आयकल्या उतराच्या उजवाडान संवसाराक आमी वचूंक जाय जिविताच्या उंड्या पोसना संवसाराक आमी वचूंक जाय एकामेकांक आमी बावरता सोदां सोरी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळतो दोनया एकामेकांक आमी बावरता सोदांच गोरी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता